गोंयसर वॉक इन इंटरव्यू गोंयसर कसो एडवर्टायज करपाक चिंतिल्लें गोंयांत वेकन्सीज जाता ताजे खातीर आनी आमी एक्सपोज केले आनी हे एक्सपोज करून ते कंपनीन ते रिक्रुटमेंट कॅन्सल करची पडली. कंपनीन म्हणलें की तांणी कॅन्सल केला मुख्यमंत्र्यान सांगून मुख्यमंत्र्याच्या इंटरव्हेन्शना खातीर ते कॅन्सल जालें. आतां पयलीं म्हणटा कितें हो जो एडवर्टिजमेंट आशिल्लो इंडोगोचो हो आमकां आमचे इंटरनल सोर्सिजान आमकां दिल्लो, हो आमकांच मेळिल्लो, हो आनी कोणाक मेळूंक शकतालो हें पयलें. दुसरें आमचे ट्वीट घालतकर ते डावनलोड करून खूब जाणांनी उलयलां आसतलें आनी मागीर तांणी इतलो आवाज जातकर मुखेलमंत्र्याक क्रेडिटूय दिलां आसतलें ताजें इंटरव्हेन्शन, ताजेर म्हणजे कांय प्रॉब्लेम ना. म्हणजे सांगपाचें फकत इतलें की आज आनी एक कंपनी मेळ्ळ्या अशी आयल्या ज्याचें नांव एनक्युबे एथिकल्स प्रायवेट लिमिटेड. ही कंपनी मडकयची. ही आतां एडवर्टायज करता 26 मेक वॉक इन इंटरव्यू सेंट लॉन म्हणटा तें. सेंट लॉन म्हणटा हॉटेल हें कोरेगांव पार्क पुण्याक. पोस्ट कितें आहा प्रोडक्शनाचें फिलिंग एंड पॅकिंग. क्वॉलिफिकेशन कितें बी फार्म, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल, डिप्लोमा मेकॅनिकल, BSc आनी ITI. ह्यो सगळ्यो शेकड्यांनी गोंयकार अशा हजारांनी गोंयकार आसतले ह्यो क्वॉलिफिकेशन आशिल्लें. दुसरें म्हणल्यार मॅन्युफॅक्चरींग बल्क मॅन्युफॅक्चरींग. क्वॉलिफिकेशन कितें जाय थंय बी फार्म, एम फार्म, डिप्लोमा केमिकल, D फार्म, ITI, BE मेकॅनिकल इलेक्ट्रॉनिक. हे सगळे दीज आर ऑल देर मरे. हे सगळे गोंयांत कितलेच तर भुरगे आसात. सो आज तांणी हो जो इंटरव्यू एडवर्टायज केला हो आमकां भितरल्यान बी मेळूंक ना, हो सगळ्यांक मेळूंक शकता. हो नोकरी.com म्हणटा वेबसायटाचेर आसा, लिंक्डइनाचेरूय हो आसा. मागीर कितें चलना बेजिकली भरमसाट गोंयांत गोंयकारांक सारकें म्हणल्यार शटिंग द डोर गोंयकार म्हणटा एक आतां हॅबीट जाल्लो. आनी म्हाका दिसता हें सामकें निंदनीय, हें कॉन्डेम करपाक जाय. दीस इज आउटरेजियस. चड करून कित्याक गोंयची अनएम्प्लॉयमेंट एवरेज इज 3 times द नॅशनल एवरेज. इतलो अनएम्प्लॉयमेंट गोंयांत आसा आनीक हांगा भायल्या लोकांक घेवन आमी भितर नोकऱ्यो दितात. म्हाका दिसता हे कंप्लीट फेल्युअर ऑफ द डबल इंजीन सरकार. सो आतां ही कंपनी मडकयची. सो बाब सुदीन ढवळीकराचें हाजेर मत कितें की लोकांनी हांगा येवचें आनी मडकय रावचें. कित्याक तांणी म्हणलां पळय हांगा आउट स्टेशन कॅन्डिडेट शूड रिलोकेट फॉर गोवा, पोंडा ऑर नियर बाय लोकेशन्स. पण तांकां खबर ना पोंडा गोवा ना म्हणून. आउट स्टेशन कॅन्डिडेट शूड रिलोकेट फॉर गोवा, पोंडा ऑर नियर बाय लोकेशन. ते सुद्दां खबर ना हे मडकय म्हणटे खंय, पोंडा म्हणटे खंय पडटा, खंयचे स्टेटीन आसा. पूण तांणी ते घाला बरो घाला. पूण हे सगळे लोक येवन रावपाचे आहा सुदिराचे मतदारसंघात. आतां सुदीर हॅज टू हॅव एन ओपिनियन ऑन दीस. काय आमचे सगळे ऑल इंडियन्स ब्रदर्स एंड सिस्टर्स म्हणटा हें म्हणूंक जायना. आतां हांव तुमकां एक इतिहास सांगता आनी मातसो आय वील कम टू माय क्रक्स ऑफ द डिमांड. 2016 हांव मंत्री नाशिल्लो पूण आमदार आशिल्लो. तेन्ना आमी सिपला वचून भायर आमी एजिटेशन केल्लें. कित्या खातीर कित्याक फातोर्डार जितले सिपलाचे लोक रावतात तातूंत आमकां खबर आहा की हे सगळे भायले. ते भाड्याक हांगा आसता, तांची मतां हांगा नासता, पूण तांकां जॉब सिपलान दिल्ले आसता. सो गोंयकारांक सिपलान नोकऱ्यो दिवच्यो म्हणून हे डिमांडान आमी तांकां पिकेट केलें. 15 सप्टेंबर 2017 म्हणल्यार तेन्ना हांव मंत्री जालो. तेन्ना हांवें सिपलाक परतें वॉर्निंग दिल्लें की तुमी दुसरे स्टेटीन जर एडवर्टायज केलें गोंयचे वेकन्सीजा खातीर इन द गोवा प्लांट जाल्यार तुका आमी कितें तें करतले म्हणून. गोंयांत इंडस्ट्री येवपाक ताका इन्सेंटीव दिता सरकार. पयलीं टॅक्स हॉलिडे पसून आशिल्ली. हें कित्या खातीर की स्थानीक लोकांक नोकऱ्यो मेळच्यो. भायल्या लोकांक हाडून हांगा नोकऱ्यो दिवप हें चूक. आनी हें जावचें न्ही म्हणून ही सगळी इंडस्ट्रियल इस्टेट सेटअप केल्ली आहा. आतां गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट इतलो आसतना भायल्यान हाडप
आनी गोंयांत गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळना म्हणून 2016च्यान I and my party are advocating for 80% reservation for Goans in the private sector. Private sector. सरकारी नोकऱ्यांचेर हांव आसात ते कायदो आसा पूण सरकारी नोकऱ्यो सगळ्यांक मेळूंक शकना आनी बेजिकली हो एक रिपल इफेक्ट जाता एक चेन रिएक्शन जाता की नोकऱ्यो प्रायवेट सेक्टरान मेळना बऱ्यो फार्मास्युटिकल कंपनी आसात बऱ्यो सॅलरी दितात पूण थंय गोंयकारांक चान्स पडना पूण सगळे लोक लायनीन ते सरकारी नोकऱ्यांचेर पडटा आनी मागीर ते सरकारी नोकऱ्यो विकतात पयशे घेवन लांच घेवन हो सगळो रिपल इफेक्ट चेन रिएक्शन जायत आसता गेले 4 वर्सां जाली गोवा फॉरवर्ड पार्टी बील मूव करता 80% रिजर्वेशन गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान दिवचें म्हणून आतां पसून गेल्या एसेंब्लीन हांवें पडते मूव केला आनी पडते ते तांणी लॉ डिपार्टमेंटाक घालना शिकपाक सरकार ताचेर कांयच आपलो स्टँड सांगना आमचे बील पोगो भशेन न्ही पोगो भायर पडना लॅप्स जाला आमचे बील लॅप्स जाल्ले म्हणून आमी पडते ना हांव बेजिकली तुमकां लिगॅलिटी सांगता आतां बीजेपीचो सरकार कितलो सिरियस आसा आमच्या एम्प्लॉयमेंट सेक्टराचेर हाजेर प्रश्न सगळे काडूंक शकता दुसरें म्हणल्यार हें अशें भायल्यान जे तुमी लोकांक हाडटात भितर तातूंत एक दीस डेमोग्राफी गोंयची आमची मानकुळी गोंयची डेमोग्राफी चेंज जातली गांव जातले आतां फातोर्डानूच पळया तुमी बिल्डिंग्यो सिपलाचे एम्प्लॉईज भरतात हे जे सगळे इवन तांची रेस्टॉरंटां खावपाची दुसरे भशेन आहा शीत कडी खायनात ते भाजी पुरीच खातात कळ्ळें मरे आमचे हे आशिल्लें कितें तें ओपिनियन पोलाचो स्लोगन आशिल्लो आमकां नाका भाजी पुरी म्हणून आमकां जाय शीत कडी म्हणून शिरकणपुरी ती शिरकणपुरी हांगा एक दिसान चड खावता सो ताजे खातीर म्हाका दिसता डेमोग्राफी पसून चेंज जावंक शकता आनी हाजो एक व्हडलो इश्यू जावंक शकता आतां ह्यो कंपनीक अशें धाडस कशें येता की आपले स्टेटीन ह्या स्टेटीन आसतना भायल्या लोकांक हाडप आनी तांकां थंय एडवर्टिजमेंट घालप आनी थंयच्यान तांकां बिंदास हाडप हें धाडस कशें जाता आयदर सरकारा बरोबर ते भितर आसात आनी ते तांकां CSR फंड दितात आनी CSR फंड आतां खंय मोडप तेंय बी ते डिसायड करतात सो हातूंत कितें तरी तांचे तालमेल आसा ना जाल्यार देर इज लॅक ऑफ पॉलिसी सो आतां आय एम कमिंग टू माय मेन डिमांड माय डिमांड इज दॅट देर शूड बी अ पॉलिसी क्रिएटेड टू प्रोटेक्ट जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज दॅट गोवन्स डिजर्व गव्हर्मेंटा कडेन कसलोच मेकॅनिझम ना कितले गोंयकार ह्या प्रायवेट इंडस्ट्रीन काम करता हें चॅक करपाक हांवें जेन्ना एसेंब्लीन प्रश्न घाला ताणें म्हाका सांगला तांचे कडेन कसलोच ट्रॅकिंग सिस्टम मेकॅनिझम तांचे कडेन कसलोच ना आनी सरकार हांव एसेंब्लीन हें तुका सांगिता गेले 6 वर्सां जालीं हांव डिमांड करता आनी सरकार इज नॉट पेईंग हीड टू दीस आतां अशें जर प्रायवेट इंडस्ट्रीक आज हांवें एक म्हाका केस मेळ्ळी काल मेळ्ळी आज एक मेळ्ळी आज हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन केलो आतांच तो म्हणटा म्हाका सांग मरे हांव एक्शन घेता म्हळ्यार आतां कितें तें हांवें सोदपाची केस मुखेलमंत्र्याक सांगपाची मुखेलमंत्र्याचे इंटरव्हेन्शनान तें काम बंद वेर इज द पॉलिसी अरे पॉलिसी खंय आहा गोंयच्या लोकां कडच्यान मतां मागली मरे तुमी तांचे कडेन मागूं ना वचून बोईसर मागपाची मतां पुण्याक वचून मागपाची मतां गोंयकारां कडच्यान मतां घेतल्या निवडून तुमी आयल्या गोंयकारांची घुसता आनी नोकऱ्यो तांकां दिता सो पॉलिसी अशी नासतना आनी असो जर फ्री रन तुमी अलाव केलो जाल्यार मागीर आमी आमचे भशेन हे मॅनेजमेंटाक कितें तें करचें पडटलें आनी ताजे खातीर फकत गोंयचो सरकार रिस्पॉन्सिबल आसता दिस इज माय क्लियर वॉर्निंग टू द गव्हर्मेंट एंड टू दीस मॅनेजमेंट्स फाल्यां सगळे गोंयकार जर उबे रावले आनी तांकां मॅनेजमेंटाकूच टार्गेट करून घालले बिकॉज यू आर पेईंग नो हीड टू अवर एम्प्लॉयमेंट रिक्वायरमेंट्स देन वी विल हॅव टू डू वॉट वी हॅव टू डू एक म्हणल्यार हाजे खातीर हांव मागता की सरकारान वायट पेपर नेक्स्ट असेंब्ली सेशनाक दिवचो ऑन द एंटायर एम्प्लॉयमेंट सिनारियो की कितले हे फार्मास्युटिकल युनिटान गोंयकार काम करतात कितले तांचे जॉब वेकन्सीज क्रिएट करतात कितले गोंयकारांक थंय नोकऱ्यो मेळटात
आनी कितें क्वॉलिफिकेशन गरजेचें आहा. हांव जाणा की स्पेशलायझेशन जंय आसा जर एक PhD जाय बायोटेक्नॉलॉजी, ती PhD पर्टिक्युलर बायोटेक्नॉलॉजी ना जाल्यार तूं नोकरी दिवंक शकना. ताजें हांव आक्षेप घेना. हांव हें जाणा म्हजी भयण बायोटेक्नॉलॉजी प्रोफेसर, कितलेच गोंयकार थंय डिग्री MSc कंप्लीट करतात, ताका नोकऱ्यो मेळटा गोंयांत? नोकऱ्यो ना. मागीर हे इश्यू असो जाता म्हणून हांव म्हजो पयलो डिमांड आहा वायट पेपर. आनी आतां हांव मातसो डिविएट जाता. हें आतां जालें फार्मास्युटिकल युनिटाचें. डिविएट जाता आनी आय एम कमिंग टू बँक्स एंड द पोस्टल सेक्टर. पोस्ट ऑफिसान आतां गोंयकार ना. पोस्ट ऑफिस लेटर तुका घरा सारकें पावना कित्याक तो मनीस भायलो आहा. आनी एक पोस्टल सर्कल म्हूण आहा, हे पोस्टल सर्कलाचे आमी पार्ट. आमी गोंयांक इंडिपेंडंट पोस्टल सर्कल ना, डबल इंजीन कसलें. तुमकां जर एक गोंय एक जे इंडिपेंडंट प्रदेश आहा ताका तुमी इंडिपेंडंट पोस्टल सर्कल दिवंक शकना. आनी भायले लोक जर गोंयांत हांगा पोस्ट ऑफीस चलयतात जाल्यार उरलें कितें? तांकां एड्रेस खबर नासता. आनी तिसरें म्हणजे बँक. चडांत चड भायल्यान पयशे गोंयांत येतात, जोडून पयशे हांगा धाडटात. बँकेन कितले गोंयकार आहा आनी कितल्यो नोकऱ्यो दिता हें नेक्स्ट आमी आतां हांव फार्मास्युटिकल हाजेर उलयतां. डिविएट जावन आय एम जस्ट गोईंग बिसायड द पॉयंट. नेक्स्ट आमी टार्गेट करतले बँक्स आनी पोस्टल सर्विसीस. हांगाय बी गोंयकारांचेर अन्याय जाता अशें म्हाका दिसता. आनी सेपरेट पोस्टल सर्कल गोंयांत गरजेचें. हे सगळे जे इश्यूज हांवें काडले, म्हजें काम ओपोजिशन तें पॉयंट आवट करपाचें. खंय सरकार चुकता न्ही. सरकाराचें काम हें केन्ना आयकून ताजेर आपलें ओपिनियन दिवपाचें, वा आमी कितें करतले म्हूण तें सांगपाचें. सरकारान अजून मेरेन कांय सांगूंक ना की आपूण कितें करता तें, वो आपल्या हातून कितें तकलें ना. तें हांव मागता मुखेलमंत्र्याक वो लेबर मिनिस्टराक. हांव आतां बाबुशाकूय ट्राय करतालो की हें खंय आहा काय म्हणून. कितें खंय तुजें एक्शन आहा काय. कित्याक लेविन्सन मार्टिनान काल ताका शोकॉज दाखयलेली, आतांय शोकॉज धाडची पडटली. कोंकण रेल्वे जेन्ना म्हणटा की बायक रेंट अ बायक, रेंट अ कार आनी पॉड हॉटेल्स ही पसून आमी घालतले म्हणून. दीस इज ऑल्सो इन्फ्रिंजिंग अवर एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी. सो कोंकण रेल्वे इज नॉट क्रिएटिंग एम्प्लॉयमेंट, इज ट्रायंग टू गेट फिनिश अवर डेमोग्राफी बाय गेटिंग पीपल फ्रॉम आउटसायड. ताजेरूय सरकाराचें मत कितें आहा. दिगंबर कामत गोंयांत ना पूण तो येतकर सरकाराचें मत जातलें अशें जावंक शकना. सरकाराक आपले इंडिपेंडंट व्यू आसपाक जाय, इंडिपेंडंट मत आसपाक जाय, इंडिपेंडंट पॉलिसी आसपाक जाय. आनी ही एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तें डिपार्टमेंटांनी येता. आनी हें जर करना जाल्यार फाल्यां पयलीं लेबर कमिशनराचेर घेराव घालचो पडटलो. हाजे पयलीं आमी केल्लें आहा. म्हाका गोंयचे ऑफिसरांक वगीत टार्गेट करपाचें ना. ताजे पयलीं सरकारान आपली क्लियर पॉलिसी वो वायट पेपराचेर आपलें कितें ओपिनियन आनी नोकऱ्यो खंय वतात, कितें जाता बँकेनी, कितें जाता पोस्टल सर्कलाचें इंडिपेंडंट, हें सगळें उतरां दिवपाची गरज आहा. हांवें फकत दाखयना, हें म्हजेच तकलेन आनी म्हज्या सोर्सिसान म्हाका सांगलां म्हणून म्हाका मेळ्ळा. अशें कितल्योच आनी फार्मास्युटिकल युनिट्स आसतली जंय हें चालू आहा जें आमकां खबर ना. सो वी कांट गो आफ्टर एवरीवन. देर हॅज टू बी अ मेकॅनिझम and the government is duty bound to create that mechanism. Thank you. So NQB ethical if you go to see, they are very unethical in their employment policy. कशें ethical म्हणून नांव पडटा तें कळना म्हाका. हें सुदिनाक विचारचें पडलें. तुजी बाबा मडकय फॅक्टरी येता, नांव घालता ethical आनी सारकें मोस्ट अनएथिकल when it comes to employment policy. हें कशें चलना तुमच्या राज्यांत ते मागीर विचारा तुमकां. NQB एथिकल्स प्रायवेट लिमिटेड. जॉबा लागलो म्हणटकीर जॉबा लागतकीर तेका फॅमिली नाका येता. हय. मागीर तेंका मागीर हें म्हाका आज एकलो सांगतालो की HR ऑफिसर जे आसता हे तांचे गांवांत वचून एडवर्टायज करता. पूण काल इंडोको म्हणटा ती कार्याची मरे. कारो मडगांवचो मरे. HR खंयचो? HR डिसायड करता आनी तूं कितें करता पात्रांव? वायट दिसता. हें किंबे तरी हांगाचो आसचो ना. कार्याचेर आमी उलोवप आनी बरो गोंयचो मडगांवचो बिजनेसमॅन. तुजी सकयल कोण आहा ताजे HR मनीस गोंयकार दवर मरे तूं. कित्याक सोदता ते आमकां भायले? गोंयांत बरे लोक ना. कांय सवाय भितर घेतात काय तो एक प्रश्न म्हाका पडटा
की आमचे गोंयकार म्हारग पडटा पण सवाय भितर तांकां स्वेट शॉप लॉ म्हणटा पळय हांगा चायनात करता ते भशेन सामके गोश्टी वापरता ते गोंयकाराक गोश्टूंक मेळना म्हणटकच तांकां हाडप करप अशें बी चल्लां काय बट ऑल दीस हॅज टू बी रेग्युलेटेड बिकॉज देर इज अ लॉ फॉर दीस एंड द लॉ हॅज टू बी एप्लिकेबल टू ऑल एंड फर्स्ट प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हणटा ते जावपाकूच जाय स्थानीक मनशाक प्राधान्य मेळोवंकूच जाय नोकरो मेळपाक त्याच धर्तेचेर तशी इंडस्ट्री येवपा जाय ना इंडस्ट्री पळय फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री नॉन पॉलिटिक बरी इंडस्ट्री आनी वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन बरे युनिट्स आहा म्हाका दिसता आपले साश्टीचे एंटायर एम्प्लॉयमेंट सिनारियो सॉल्व करूंक शकता ते एकूच बरं तुमी नोकऱ्यो दिना आनी जे लोक पोर्तुगेज पासपोर्ट घेवन लंडन वतात तांचे तुमी कॉमेंट म्हणटा लंडनकार म्हणटात अरे आनी म्हणटात ना ते देशद्रोही तांचो पासपोर्ट वता हें बरें म्हणटा तुमी सरकार नोकऱ्यो दिवंक शकना प्रायव्हेट सेक्टराक इन्सेंटीव दिता लोकांच्यो जमनी चण्याच्या कोतार एक्वायर करता आनी तूं येतकच तूं जर नोकऱ्यो दिवंक ताका शकना मागीर चूक कोणाची मरपाचें ताणें हे भूक हडताल करून मरपाचें लोकांनी गोंयकार वर रात तो वता काम करता भायर थंय जोडटा सो ही परिस्थिती जाल्ली आहा दीस इज अ चेन रिएक्शन हें सगळ्याक लागता ही आमची सोशियोलॉजी चेंज जातली गोंयची आनी म्हाका दिसता हे गोंयच्या सरकाराक हाजेर कांय पडूंक ना विजय बाबू तुम्ही सरकाराकडे व्हाईट पेपर मागता सो केन्ना देखून दिवपा जाय असेंब्लीत प्रेजेंट करप नॉर्मली व्हाईट पेपर म्हणटा इज नॉट अ स्मॉल डॉक्युमेंट इट विल नीड स्टडी जुलाय असेंब्ली आहा आनी इट्स अ 3 वीक असेंब्ली सो खूब टायम वयर डिस्कशन करपाक जाय पूण दीस हॅज टू बी डिस्कस न्ही पळय हें जें लोकसभाचें इलेक्शन जालां हे 2 इश्यूचेर जालां एक इमोटीव इश्यूज आनी दुसरे लायव्हलीहूड इश्यूज सो आतां कंपिटिशन चल्लां वेदर लायव्हलीहूड इज ऑफ मोर इम्पॉर्टंट और इमोटीव इश्यूज आर मोर इम्पॉर्टंट थोड्यो ज्यो एजन्सीज आहात प्री-पोल सर्वे बी केल्या तांणी म्हणलां कितें की इमोटीव इश्यू परत लायव्हलीहूड इश्यू म्हळ्यार बेरोजगारी अनएम्प्लॉयमेंट आनी इन्फ्लेशन प्रायस रायज दीज आर बीन कन्सिडर्ड बाय इंडियन पॉप्युलेशन एज मोर इम्पॉर्टंट देन इमोटीव इश्यूज इमोटीव इश्यू इज कंस्ट्रक्शन ऑफ द राम मंदिर सो आनी हे कोण लोक ते हे हिंदू लोकूच बहुसंख्य इंडिया म्हणटा हिंदूची आनी हिंदू लोक अशें म्हणटात की आमकां बेरोजगारी आनी प्रायस रायज म्हारगाय जी जाल्या ही इमोटीव इश्यू परत चड कन्सिडरेशनान आसा इलेक्शन जातलें वतलें रिजल्ट येतले 4 तारखेक खंयचोय सरकार येवंक शकता खंयचोय सरकार आयलो जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंट स्टील रिमेन्स एन इश्यू एंड वी हॅव टू रिजॉल्व इट to resolve an issue you have to know what is your problem how do you know your problem if you make a white paper थंय कळटा तुका बाबा खंय चुकला आनी कितें मॉड्युलेट करूंक जाय पॉलिसीज कश्यो हाडूंक जाय त्यो स्थानीक मनशाक न्याय दिवंक शकता विजय बाबू तुम्ही पोर्चुगीज पासपोर्ट OCI इश्यू काडलो तुमकां दिसता गव्हर्मेंट स्टेट गव्हर्मेंट क्लियर येवंक ना elections ना स्टेट government they have kept it hidden yes I feel that it's a very contentious issue raised by me in the House. And in the House there was a unanimity that that issue has to be solved. We also had a commitment that the issue would be solved before the elections. That commitment has not been fulfilled. It is only under study of the Home Department, Home Affairs. Otherwise, commitment कितें आशिल्लो तो रिजॉल्व जातलो रिजॉल्व तो जावंक ना जो आदेश काडलो आनी कोर्टान प्रेजेंट केलो तो बेसिकली हो इश्यू कोल्ड स्टोरेजीन घालपाक आशिल्लो आनी लोकांक कॅट केलें हें आज सिद्ध जाल्लें आहा इतले बेगीन तें सिद्ध जालां तें पळोवन आनी वायट दिसता सरकाराचें जे इंटेन्शन जाल्ली ती सारकी नाशिल्ली अशें दिसूंक लागलां आनी दर सरकाराची इंटेन्शन बरी आसा जाल्यार आतां मेरेन तेणी तें बेगीनच्या बेगीन क्लॅरिफाय करून काबार करचें let's not pass a judgment on the government. Government should be fast enough because double engagement means that. It depends upon how sincere you are to the